हांव नम्रता सामंत। हांव सरकारी विद्यालय पेडणे हाचे विद्यार्थी। हांव कोंकणी विशय शिकता। आमकां कोंकणी विशय आसा इलेक्ट्रॉनिक मिडिया, म्हणून आमकां आयज इन गोवाचेर हाडला। सो आमकां ते मिसी कशे विडियो क्रिएट करप, कशे तांकां कितें आव्हानां पेलची पडटात आनी तांकां कितें अशें फेस करपाचें पडटा, तांचे चॅलेंजीस कितें आसता ते सांगलें आमकां आनी आमच्या कडल्यान शॉर्ट विडियो करून घेतले। सो आमकां आयज इतलें कळ्ळें की तांकां कितें अशें म्हटल्यार चॅलेंजीस आसता, खूब तांकां फेस करपाचें पडटा। आयज आमकां इतले दीस आमकां खबर नासलें की न्यूज अशीच कलेक्ट करतात, म्हटल्यार विडियो येतात घालतात अशें नासता। तें खूब क्रिएशन करपाचें पडटा, खूब अशें म्हटल्यार न्यूज अशी क्रिएट करपाची पडटा, वाडोवपाची पडटा, अशें आसता। सो आयज आमकां कळ्ळें, त्याच्या खातीर आमच्या महाविद्यालया सायडीन हांव इन गोवाचे आभारी आसा। थँक्यू, देव बरें करूं। म्हजें नांव अनादी नार्वेकर। हांव संत स्वरुपानाथ दामले गव्हर्मेंट कॉलेजीन शिकता आनी आमी आयज हांगा इन गोवान येयला। तितून तेंच्यांनी आमकां बरी म्हायती दिली आनी ती आमच्या फुडल्या लायफान बरी गरजेची पडटली, म्हूण तांकां हांव देव बरें करूं। म्हजें नांव सूरज बिरनोडकर आनी हांव संत स्वरुपानाथ दामले कॉलेजीन शिकता। आनी आयज आमी हांगा इन गोवाचेर येयल्लेले आसा। हितून आमी सगळे शिकलेले आसा, म्हणजे एडिटींग कशी करतात हांगासर हे सगळे आयज आमी पळोवन घेतलेले आसा। आनी आमी घरा कडेन बसून जे न्यूज पळयता ते आमकां पळोवपाक खूब इजी दिसता, बट हांगासर जेन्ना येवन आमी पळयलें रियलिटी तेन्ना हांगासर खूब हार्डवर्क करचें पडटा तांकां। जशें की एडिटींग जालें, मागीर ते बॅकग्रावंड नॉयज आसता तो कॅन्सलेशन करचें पडटा। तशेंच आमच्या रिपोर्टरांक बी खूब फेस करचें पडटा, जशें की पब्लिका कडल्यान बी। सो हे सगळे आमकां बरे तरेन शिकयलेले आसा आनी हांव देव बरें करूं म्हणटा सगळ्यांचें। हांव सरकारी महाविद्यालय पेडणे हांगासर कोंकणी विशय शिकयता। म्हजें नांव स्मिता केरकर। आज आमी इन गोवा न्यूज चॅनलाचेर जवळ जवळ 15 भुरग्यांक घेवन आयिल्लीं आनी आमच्या भुरग्यांक हांगासर खुबशी म्हायती मेळ्ळी जी तांकां पयलीं कांयच खबर नाशिल्लें। हांगासर येवन आमकां हें कळ्ळें की रेकॉर्डिंग करपा फाटल्यान कितल्यो घडामोडी आसतात आनी जर्नलिस्ट जे आसात तांकां आमकां न्यूज पावोवपा खातीर खुबशी अशी चॅलेंजीस फेस करच्यो पडटात, हें आमकां तांच्यांनी हांगासर सांगलें। आनी तांच्यांनी इतलो मोलादीक वेळ आमकां दिलो, आमच्या विद्यार्थ्यांक इतकें गिन्यान दिलें, म्हणून तांचें हांव आभारी आसा आनी तांकां हांव देव बरें करूं म्हणटा।